बरी गजाल. कॉन्स्टन्सीन तुवें थोडो भोव वेळ आमकां दिलो. तुजी आमी थोडी क्लिप्स जी आसात ती आमी पळयतात. त्या भायर तुजे जे दुसरे आर्टिस्ट आसात जावं जाणें तियात्र बरोवन पालकार हाडल्यात त्याय मनशां बरोबर जावं पास्कवाल जावं ऑजवी तांचे लागीं आमकां थोड्यो भासाभास करूंक सुयोग मेवतलो. पूण तुवें तुजे मोलादीक विचार दिले त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं. तुकाय देव बरो बाबा. देवान संवसार रचला तो दोनी संवसाराचो बरें कर मनशा संवसारान मेळोंक जागो तुका सोर्गीचो मेल्या मनशाक मातयेक लावन मनीस मनशाक चड गरजेचो. बुदवंतांक फातरांचें शीत हातूंतली कॉन्स्टन्सीनान सांगलां की कांतारां आपलीं बरीं आसात. आमी थोडे कांतारांची झलक पळयल्या आनीक आत्तांच आमी ऑजवीचें कांतार पळयलां. म्हाका दिसता ह्या खिणांत ऑजवी हांगासर लागींच आसा. ऑजवी ओ पळय ऑजवी आत्तांच तुजें आमी कांतार पळयलां. म्हाका दिसता आमच्या लोकांक तें वाखाणलां आसतलें. तुका कशें लागलां? म्हाका हांव कांयच सांगना. ऑडियन्सान तें पळयलां, ऑडियन्स थारायतलो तें कशें कितें. पूण ह्या कांताराचेर तुका लोकांनी कितें म्हटलां जावं तुका लोकांनी रिस्पॉन्स जो दिला तो तुवें आमच्या ऑडियन्सांक सांगल्यार अदीक बरो. कांतार आदल्या मनशांक जाणट्यांक जाणटीं आवय बापूय जीं पळय आसात तांकां तें कांतार एकदम बरें लागलां. कित्याक हें फॅक्ट जें दुयेंत हांवें आनी रोमान पळय म्हणलां तें फॅक्ट ते सगल्या घराब्यांनी जातात चड करून आमचे क्रिस्तांवान. नाजाल्यार पळय क्रिस्तांवांची चडशीं घरां आसात आश्राम जाणट्यांक दवरपाची, हिंदुवांची नात. सो हिंदुवांक तें तितलें लायक जावचें ना कांतार कित्याक तेंचे नशिबान तें फावो जायना. तांकां बरें बरें फावो जाता, तेंचे भुरगे तेंची नातरां तांकां पळयतात पूण आमकां पळयना. सो आमचे क्रिस्तांवांक जे तियात्र पळयतात तांकां तें कांतार एकदम लायक जावन दुयेंत. ऑजवी ह्या खिणांत आमचे थोडे ऑडियन्स म्हणटात जे भाशेन तूं घरांत उलयता तसोच तूं तर ह्या वेळार उलयलो जाल्यार अदीक बरें दिसतलें, कारण साश्टीची गिरेस्त भास लोकांच्या कानार पडून दी सारकें. आनीक ह्या खिणांत म्हाका दिसता आमच्या लागीं कॉमेडीचोय थोडो भाग आसतलो, ताचेर आमी नदर मारूंक वेच्या आदीं हांवें सुरवातेक म्हटलां की ह्या वर्साक जे भाशेन दर्यांत तुफान वादळ मोड जाता ते भाशेन तियात्र पालकाचेर वादळ मोड जाला. नवे तियात्र जायते भायर सरल्यात आनीक चडशे तियात्र म्हज्या जिवितान हांव पयलेच पावट पळयता पावसाच्या सिजनांत हावसफूल. हाचेर तुजें मत कितें? हाचेर मत म्हणजे अशें, जायत पावटी पावसा सिजनांत जायते जाण थोडे बेकार आसता, तें सुटयेन आसता. फॉर एग्जाम्पल हे आमगे फिशरीज पळय, आख्खो डिपार्टमेंट फिशरीज पळय म्हणटा त्या 2 म्हयने सुटयेर, सो तेमकां आनी एंटरटेनमेंट कांय ना, त्या लोकांक चड आमगे हॉल भोताय. आमच्या खारवी भावांनी आयकलां आसतलें, अजून म्हणटा की तुमी हो तियात्र पाल्क जो आसा पावसाच्या सिजनांत उखलून धरतात. सारकेंच, कित्याक एक तेंपार मुकोड बोट आसली, सो हांव जाणा 2 म्हयने 2.5 म्हयने ते बेकार आशिल्ले म्हणून तांकां आनी बेकारपणान कांय ना, फक्त एंटरटेनमेंट म्हणटा तो तियात्र. तांकां ती घार बसनाय टीव्ही चोवपाक, फक्त तियात्र कॉमेडी लायक जाय तांकां, बरी कांतरां लायक जाताय, देखून ते हॉलां येता आनी हॉल भोता. अजवी तुजें आनी रोमांचें दुयेंत आयकल्या उपरांत केन्ना तरी कोणें येवन तुका जाप केल्या? जायत्या जाणांनी, थोड्यांनी पयशे पासून दिले, पूण इश्टेजी सांगनाक म्हणलें, जायत्या जाणांनी पयशे दिले, कित्याक त्या इतल्या लोकांक लायक जालां दुयेंत. कित्याक एक बरो एग्जाम्पल तो फुडार आनी भुरग्यांनी हे भाशेन कोना जावपाक, तें कांतार म्हणटा तें एग्जाम्पल तो, आनी मुळांय बरें खरें म्हणपी बरें आहा रोमा. तुवें मोलादीक विचार तुजे ह्या खिणांत दिले. आनीक एकूच विचार हांव तुज्या लागीं मागता, जो आमचो ऑडियन्स तुवें आतांच म्हटलां की आमचे खारवी भाव जे बेकार आसतात आनी ह्या पावसाच्या सिजनांत ते उलपोटी घालून ह्या तियात्रांत येतात, सगळे तियात्र पळयतात, पूण आमचे जे ऑडियन्स आसात, हेरूय ऑडियन्स आसात, तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? तांकां हांव सांगूंक सोदता, दुसऱ्या टायमार ह्या 2 म्हयन्यांत तो लोक तरी हॉल फूल कोता, दुसरोय लोक दुसऱ्या म्हयन्यान फूल कोता. मातशें पूण घार बसनाय, जरी तर तें गमलें हेराल्डाचेर वाचलें वो आनी खंयच्या पेपरार वाचलें की अमक्या दिसा अमको तियात्र आसा म्हूण, तें आनी रावनाय. जर तर घोव कामाक गेलो जाल्यार बायल पूण भुरग्यांक घेवन येता, बायल एक टायम मेळना जाल्यार घोव पूण मॉर्निंग शो पूण पळोवपाक येता आयतार मेवतो जाल्यार. सो लोक आमगेलो कोंकणी ही भास पळय म्हणटा तियात्रिस्तांनी न्हू, लोकांक चड वयर दवरल्या. अजवी तुज्या मोलादीक विचारांक हांव तुका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. बरें, तुकाय देव बरें करूं. कित्याक जाय उपकारता दोवे फोलेर पोल्यार काय, हांव तुमकां सांगता तुमी म्हाका सांगात कितें वायट केलां तें हांवें. चीफ कुकाची हांव सिर्वीस कोरी, बोटीचेर आसलो तारवार, रांदप म्हजें गोस्ताचें, बरें म्हाका आसलें पगार, हांव वियाज मारून येता तेन्ना बायल दोगूय पूत व्हरूंक एअरपोर्टार, कुशाल आसली कुशाल जियेताली, सुखी आसले म्हजें घरदार. आतांच तुमी पळयलां न्हय पास्क्वाल रोड्रिगीसाचें कांतार. पास्क्वाल म्हज्या लागींच आसा. पास्क्वाल, आयच्या कार्यावळींत मागीर म्हाका येवकार दिता. आनीक जें कांतार तुवें हातून गायलां, एक सेंटिमेंट आनीक खरेंच जो मनीस हाचेर नियाळ करतलो ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां देंवतात. हे कांतार तूं म्हणटा आसतना तुज्या काळजाक जी तुज्या काळजांतल्यो ज्यो भावना आसात त्यो म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्सा मुखार हाडल्यार अदीक बरें. सांगपाचें म्हटल्यार पयलेच फावटी म्हाका दिसता असलें हांवें दुखेस कांतार म्हटलां. आमचो डायरेक्टर बाब कोस्तांतीन म्हणूंक लागलो, पास्कोल आपल्या लागीं एक सब्जेक्ट आसा, एक दादलो सदांच आपल्याशी मास व्हरोंक येता आनी आपल्याचें सदांच दूख सांगता, हाचेर तूं एक कांतार काडटा. आनी ताजो हांवें तो सब्जेक्ट बरे भाशेन आयकलो आनी हांवें ताजे ते कांतार बसयलें. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिता हें बरे भाशेन ताणें म्हजे तकल्यान घातलें आनी हें तुमच्या मुखार हांवें दवरलें देखून आनी तुवें तें बरे भाशेन मानून घेतलें देखून हांव तुमचो उपकारी. पास्कुआल, आमचे ऑडियन्स खरेंच खुशाल आसात, पूण ह्या खिणांत हांव तुका एक प्रस्न विचारूंक सोदतां, तो म्हटल्यार जायत्या वर्सां उपरांत पावसाच्या सिजनाक एक तुफान मोड म्हणटा तशें जालां आनीक दर्यांत न्हय पूण तियात्राच्या पालकार आनीक उलपटी घालून सगळो समेस्त लोक ह्या तियात्रांत येता. जायते तियात्र हावसफूल हावसफूल. तुकाय दिसता म्हाका हें पयलेच फावट कित्याक तुवें उणेच 50 तुजी प्रोडक्शनाक लागीं पावलो तूं 50वें प्रोडक्शन हातींत आसा म्हटल्यार जाता. तर ह्या खिणांत तुजे थोडे अनुभव ह्या लोकां विशीं. पयले सुवातेर हांव चड अजब जाता ह्या वर्साक पावसान इतले तियात्र भायर सरले आनी लोकांची पळय इतली गर्दी तियात्र पळोवंक चड खुशाल जालो. लोकांक पळोवन हांव थंयसरूच काम करता स्विमींग पुलाक आनी पळयता कितलो लोक तियात्राक जाता तो आनी कोस्तांतिनाचेय तियात्राक जायतो लोक जाला. आनी म्हाका ताजे कोस्तांतिनाचें एक बरें दिसता, तियात्राक लोक उणे पासून जालो जाल्यार ताज्या तोंडाक सदांच हांसो. जेन्ना कांतोरीस कांतारा म्हणटा तो भितर कांतारा म्हणटा तें आनी लॉस जालां तें तो केन्नाच पळयना आनी ताका एक सदांच उमेद आसा तियात्राची आनी तो तियात्र आपलो दाखयताच. आतां सुमार 5 तियात्र हांव ताजे नाचता, आजुनूय नाचता. पास्कुआल, तुवें जायते तियात्र पालकार हाडल्यात, लोकां मुखार दाखयल्यात आनीक आमी एक गजाल आमच्या मतीन दवरूंक जाय ती म्हटल्यार गोमंत विद्या निकेतन ह्या हॉलाक आमी अदीक प्रिफरन्स कशें दिलें की तातूंत लोक जावो तितलो जाता आनी हें व्हडलें हॉल आमकां जायते फावट भिरांत दिसताली की ह्या हॉलांत तियात्र घालूंक, पूण आयज सगळे तियात्र ह्याच हॉलांत जातात. हाचेर तुजें मत? आतां सद्याक हें सद्याक एकूच हॉल चलता त्या पासत डायरेक्टराक एक बरी संदी मेवल्या. जो एक तियात्र दाखयता तेन्ना सगळो लोक त्याच शोवाक जाता आनी जेन्ना 2 हॉलां जातकूच मागीर लोक स्प्लीट जातलो, थोडो थिंगा आनी थोडो ह्या हॉलान, तेन्ना मातशें डायरेक्टराक मार बसतलो हाजेर. हय, पूण एक उमेदीची गजाल जे भाशेन पास्कोलीन आदींच सांगलां, आयज जायतो लोक तियात्राक येता, असोच आमच्या ऑडियन्सान तियात्र पळयत रावचो. तुका दिसना? हय, जो मोग तुमी दाखयतात आमच्या तियात्रिसा सगळे इतलो लोक गर्दीन येता, जावं मोटरां मोटरसायकल घेवन बसीन पासून चलोन पासून येता. हो मोग तुमी सदांच आमकां दिवचो आनी आमची कला तुमी सदांच आनी आमची कोंकणी भास तुमी जिवी दवरची. कोंकणी भास राखतलो जाल्यार आमी जायते फावट मागतात की आमचे तियात्र तुमी सांबाळात. जे भाशेन नवे नवे तियात्र पालकाचेर येतात, लोक येत आसा आनीक नवे तियात्र येवपाचे आसात. सप्टेंबर सोंपता म्हटल्यार आनीक जायते तियात्र येतले, सिजनाक आनीक तियात्र येतले. पास्कोलीचोय तियात्र येवपाचो, म्हजोय तियात्र येतलो ओतुमराच्या म्हयन्यान आनी ताका हांवें नांव दिलां मॅच फिक्सिंग. जसो तुमी म्हाका 50 हांवें प्रोडक्शन दाखयल्यात, आतां 51 प्रोडक्शन ह्यावूय तियात्राक तुमचो म्हाका तेंको मेवतलो म्हणून हांव रावतां. पयलें न्हय आपल्या तियात्राचें नांव सांगलें आनी मॅच फिक्सिंग केली म्हणटच तो तुमकां आदींच फुडें सांगता आपलो तियात्र मॅच फिक्सिंग येवचो आसा. तुका व्हड यश आवडटा, काळजान देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं. आतां पुर्तुगेज सरकाराचे कितें एगेन्स्ट चलयल्या तेणें बोचक मारताले आनी वताले म्हूण समज शिपिंगान आनी जाय तें उलोवपाक लागले. मागीर हांवें चिंतलें आतां तियात्र दिसा इतू एम एल ए फ्रिडम खंयचे पॉलिटिशियन सरकारा सात ताशताय ताशाय ताशाय पॉलिटिशियना देवा भिरांत ना पूण तियात्रिस्ता पण भिरांत आसली. आतां तुमी ताशताय तितले आम सुदरताय सो ताशो हाडचो नाका. आदी आमी आसतना धाकटी पोरां दोंगरार धांवतालीं खावंक आमी काजू पोरां. आतां वेळेर व्हरो जाल्यार आमच्या ल्हान ल्हान पोरां थंय काजू पोरां मेवची ना मेवतेली फॉरेनारां. भुरगीं पळोवन आमकां विचारतात आमकां what is this she she she. वालोले चेडे आमचे आयज आमच्या तियात्र मळाचेर जी क्रांती तयार जाल्या, जे एक रेवोल्युशन तयार जालां आनीक हो मोग आमच्या जे ऑडियन्स आसात तांकां वेता. आमची मायभास तुमी आनीक आनीक सांबाळतले, राखतले इतलेंच मागोन आयची ही माणकां मोतये कार्यावळ हांव हांगा सोंपयता. सगळ्यांक तुमकां सलाम.